छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पदस्पर्शानं पावन व पवित्र झालेल्या डिचोली तालुक्याचे विविध क्षेत्रातील वैभव म्हणजे डिचोली तालुक्याचे संपूर्ण राज्यात व राज्याबाहेरील असलेलं महत्त्व या ना त्या कारणानं सदैव अबाधित राहिलंय। या तालुक्यानं आजपर्यंत स्वतःच्या क्षमतेवर विविध क्षेत्रात मोठी मजल मारली आहे। राज्याच्या राजकारणातही या तालुक्याचं महत्त्व सदैव लोकांच्या समोर असणार आहे। अशा या ऐतिहासिक वारसा लाभलेल्या डिचोली तालुक्याकडे सध्या गोवा राज्य सरकारची दोन महत्त्वाची आणि सन्मानाची पदं आहेत। असं असतानाही या तालुक्यातील अनेक गावं ही मूलभूत सुविधांपासून वंचित आहे। इन गोवाची टीम आली आहे वनमाहुळिंगे कुडचिरे ग्रामपंचायत क्षेत्रात। या गावात दाखल होण्यापूर्वी गाव सुंदर व स्वच्छ ठेवण्यासाठी लावण्यात आलेला हा सूचना फलक मात्र गावात शिरताच चित्र वेगळं आहे। मुख्यमंत्री सावंत यांच्या मतदारसंघापासून अवघ्या अंतरावर असलेल्या या गावात अजूनही शौचालय नाहीत। अर्धा गाव हा उघड्यावर शौच करत आहे। वारंवार सरकारकडे शौचालयाची मागणी करण्यात आली मात्र सरकार सुस्त आहे। इन गोवाचा हा ग्राउंड रिपोर्ट। आणि तेवढे नको पुढे पुढे आणि असे सकराचं सामके देवती आणि हळशीक सामके आणि ह्या दिसांनी अजिबात चलपाक जायना सामके पासी आता कित करते जालो दिता दिता करून दिया ते मातशें काही वर्सां जाली 40 वर्सां जाली जागो दिल्यार आमकां आनी संडास ना अजून संडासूच ना हे नळ म्हणल्यार नळ आमी वचून ह्या PWन हे केला। आता आमी आसा डिवचलच्या वन या वाठारान हांगासरले कांय नागरीक आमच्या वांगडा आसा तांकां संडास ना आनी तेंच्यांनी खूब फावटी कंप्लेंट करून सुद्दां हेचेर कांयच कारवाई घेतली वचूंक ना। जाल्यार आतां तेंच्या वांगडा आमी बातचीत करुया। आतां आमच्या वांगडा आसा आमचे एक नागरीक, तुमचें नांव सांगा। वंदना गांवकर। सो तुमकां आतां हांगा संडास ना, तुमची कितें प्रतिक्रिया आसा हेचेर? संडास ना आमची इतली हालत जाता की आमकां पावसान आनी सामकी हालत जाता की आमकां वचपाक जायना आमचे कडेन की तळपां सगळीं देंवली जाल्यार आमी पडोन सकयल वचोंक शकता, पडली आनी कितें जालें जाल्यार आमकां पळोवपाक सुद्दां कोण येवचो ना। जेन्ना येवंक ना म्हणून कळटलो तेन्ना कोणी तरी पळोवपाक येतलो हांगा आनी इतली हालत जाल्यार 2दा फायल घालून सुद्दां आमकां संडास येवंक ना आनी आतां येयल्या म्हणून सांगता ते अजून काय तेंची खबर ना आनी दिता म्हणटात ते पण अजून काय दिवपाचो काय तेंचो चान्स ना आनी आमी अशे हाल काडटात। म्हाका जाल्यार दिसता घर बांदलें हांवें म्हाका दिसता 13 वर्सां जालीं हांगा घर बांदून पण अजून त्या टॉयलेटीचो हें ना, पत्तो ना। म्हणजे आमी फायल घालीत आसा पण तेंचें हें ना, खटापट करून सुद्दां तेंच्यांनी आमकां दिवंक ना। आयज दिता फाल्यां दिता करून करून दवरले आमकां। सो तुमचो पांय तुमचो सारको ना? म्हाजो सारको ना, म्हाका चलपाक जायना। मेन म्हणजे हांव जेवणा खाणाक सुद्दां अशें न्हू म्हणजे पोटाक मारता कित्याक सांग म्हाका टॉयलेटीक जालें रातचें बिचें जाल्यार हांव खंय वयतलें, म्हाज्यान तळपांनी चलपाक जायना न्हू आनी 10 वर्सां पयलीं म्हाजें ऑपरेशन केलां पांयाचें आनी म्हाका चलपाक जायना, चललें काय धाप मारता। हांव जेवी सुद्दां ना भयान टॉयलेटीक जाता म्हणून म्हाका आनी हे खातीर आमी संडासाची खटापट करता जाल्यार आमकां संडास दिवंक ना तेंच्यांनी अजून मेरेन। आतां कितलीं वर्सां जालीं हांगा संडास ना? संडास म्हणजे म्हाका 13 वर्सां जालीं हांवें घर बांदल्यार आनी तेच्या नंतर हांवें 2005 काय 6 म्हाका याद ना पण तेन्ना हांवें फायल केल्ली कळ्ळें। आनी आतां कांयच ना म्हणजे जावन 10 वर्सां सारकी जातलीं की आमकां टॉयलेटीक हांवें बरोवन घातल्यार पण अजून तेंचो पत्तो ना, टॉयलेट ना आमकां। पंचायत कितें सांगता तुमकां? पंचायत म्हणटा तुमचे बरोवन घातला न्हू ते येतले म्हणटा, थंय पावल्या शिवाय आनी थंयसून भायर फायली काडल्या शिवाय त्यो कश्यो येतल्यो? आमी एकट्याचेच करूंक शकना न्हू, सगळ्योच फायली भायर सरतल्यो न्हू वांगडा अशें सांगतात ते। लता परवार तेन्ना आमकां आतां 35 वर्सां जालीं घर बांदल्यार आमकां संडास ना।
4, 5, 6 फावटी फायली केल्यो. आयज येता फाल्यां येता, आयज येता फाल्यां येता करून आतां पासून आमी थोड्या दिसांक जाले 2-3 म्हयने येता म्हणून सांगल्यार आमकां. पूण आजून काय पत्तो ना. पयशे बसून भरले आमी 2,500 तरी पूण आमकां संडस ना. आतां भुरगीं बाळा चेडवां जावं जाणगी चेडवां असली जाल्यार ती खंय वचपाची. रातचें जालें जाल्यार कितें केलें जाल्यार खंय वचपाचें खंय. आनी आतां तर लोकांचो आपआपलो जागो म्हटला शेरकां घालून दवरला. आमकां काय भितर घेयना. आमकां रस्त्यार अशी बसचें पडटा म्हणून रातचें आमी वयतात. मानून वांयगंक आतां तुमच्या वाठारान हांगा संडास ना, तुका कितले त्रास सहन करचे पडटा? एका पडटा धोपा पडटा आमचे. मीन्स तूं हांगा उगड्याचेरूच शौच करता, तुमच्या हांगा वाठारान संडास ना. ना आनी कितले त्रास मीन्स पावसान तुमी कशे कितें वयता? सोत्यो घेवन पडोंक येता मगो आमकां. वयता त्यो रातचे बी. हय प्रतिमा एकावडे. आमी पंचायतीन फॉर्म बरयल्ले संडासाचे मेळटा अशें दिता म्हणटा म्हणून. म्हटल्यार ते येयले संडास दिता दिता करून येयल्ले पूण परत फॉर्म आमी ते परत हें करूंक ना, भरून दिवंक ना. ते फायबरचे म्हणून आमी आमकां नाका म्हणून सांगले. सो तुमी आतां खंय वयता संडास करपाक? आमी संडासाक अशेंच वयता हांगा सो अशें. ही फाटल्यान तुमच्या वाट दिसता? वाड सारकी ना. हय हय थंय. पांडुरंग परवा आव्हानान हांगासर 35 वर्सां जालीं घर बांदलां हांगासर. आमचे भुरगे तळ मळटा उदकाक. आमी चामार कोणार वचोन बांयचे उदीक हाडल्या. आमी जीव वयता म्हणून कितें करूं बिचोले वचोन उदकाक. तरूच तर आमकां दिना. आमी कितें करपाचें हांगासर रावोन हे सड्या सांग पळोवया. संडासूय ना कांय ना कांय ना. आनी आजून नळूय बी ना. कोण दिना म्हाका नळ सुद्दां. नळ घेतल्यार म्हणटा हे म्हाज्या दारासून हाडूं नाका. ती म्हणटा म्हाज्या दारासून हाडूं. हांव खंयसून हाडूं उदीक? सगळी तर तेंच्यांनी सुवात आडयली जाल्यार हांव खंय वचूं? सरकारान म्हाका जागो दिला. संडासाकूय उलयता हांव. संडास ना उदीक ना कितें ना. कितें करूं ह्या तळपाटार रावून? व्हाळाचें उदीक हाडून आमी घर बांदलें. तुमचे MLA केन्ना अप्रोच केला? तेका आमी विचारलें न्हू. तिका आमी विचारता पळय गे तूं कशे पद्दतीन म्हाका संडास हें दिवंक जाय न्हू पाणी तूं दी. आपूण तूं कांय उलोवं नाका. झगडी करूंक आमच्या कडेन बाबा तितकें हें ना ताकद ना म्हणून आमी आपले तेजे कडले कोण हें आडयला सुवात न्हू तेजे कडसून 2 उतरां घेता आनी वगी रावता. आमचे भुरगो एकलो चेडो आमचो पियेता. वचोन तर थापटा 2 तेजेर मारी तुका कोण कितें म्हणटा म्हणून हांव वगी रावता. कितें करूं? आनी आयज 35 वर्सां ह्या घरान रावून आमकां तुमी कितें तरी आमचें आगोंक वयता मुतोंक वयता भुरगे बाळ भोंवता की कशें करूं? खडपार पडोन मरो आमी. खडपार 3 सांच्यानी भंय दिसता आनी जिवांनी भोंवता आनी लोक मागीर ते व्हडले व्हडले सोरो बाळ धरून व्हरता. सांग कितें करूं तें सांग बाबा. आमी कशी जाल्यार पंचायतीन 10-20 फावटी घालता हांव. MLA तुमचे अप्रोच केला? MLA केन्ना सांगला? मंत्र्याक सांगला तुमच्या? मंत्र्याक खबर आहा मरे बाबा. तांकां सुद्दां आमकां हांगा संडास ना म्हणून. शितलान सो फाटल्या दिसांनी कितें सांगलेलें पळय तुमकां संडास ना मगे सुवाद आहा. म्हाजो म्हणटा इतलो सुवाद आहा तो संडासाक जातलो म्हणलो. जातलें म्हणूंक लागले. पूण शितलान सांगलें जातलें म्हणून आमी तेजेर विश्वास दवरला. आनी कितलीं वर्सां रावूंक शकता आमी? येता मोत्ता हेका घाला तेका घाला म्हणटा म्हणून आमचें एकूय काम करिना. नाशें कितें तरी करा म्हणटा. तो कितें येयला? देवळांनी येयला तो. परवीण हांगासर देवळान येयला. पांय ते मेरेन पांय दवरूंकूच ना तेणी हांगासर. निवडून येयल्याक एकदां ना फक्त मताच्या टायमार एका घाल तेका घाल म्हणटा. आतां कोणाक घालपाचें? शितलाक घालपाचें काय एका परविणाक घालपाचें? आतां कोणाकूच हांव घालचेंच ना. आमकां जो पर्यंत आमकां हें ना न्हू संडास हांव घालचेंच ना. आमची तशीच आसली मत्ता.
कितें लोकांक कितें मागून घेता मुगो हांव उदीक बाय दिया गो 4 कळश्यो आमकां पंचायत तर संडास दिता बांदून जाल्यार आमी 10 न्हू 20 पावटी पासून वचूंक शकता पणजे व्हरता पणजे पासून येवंक शकता आमी पूण आमकां संडास जाय फायल्यो केल्या पळय न्हू त्यो आमची एकय फायल काडीना आयज 35 वर्सां जालीं आमकां फायल करीत आसा आमी वर्साच्या वर्सा 5-5 वर्सांनी फायली करता आमी उदकाक लागून आमी त्रास काडले हाल काडले PWन 100 फावटी गेल्यो पांयांक आमकां गुणे तोपासर आमी चलत PWन हांगा वनानसून आमी बिचोले पावली PWन तेन्नाच आमकां की 5-10 वर्सांनी आमकां उदीक नळ दिला हांगासर तेच्या पयलीं आमी तळयेचे बांयचे व्हाळाचे उदीक काडला आमी मंत्र्यांक सांगले आनी कोणाक सांगले आमदारांक सांगले कोण करता करता म्हणून सांगता आज येतले फाल्यां येतले अशें दवरता आनी वयता कोण कळना आतां म्हाका दोळ्यान दिसना खंय सकयल वयतलो कितें करतलो तरी आसतना खंय चड म्हणून वयचेच पडटा कित्याक सांगता टॉयलेट दिता म्हटल्यार आजून कांय दिवंक ना आतां सरपंच येयलो तो दिता म्हणटा आजून कांय दिवपाची वाट लागना आतां कशें कितें तें तुमीच तरी आमदाराक सांगलें कितें तरी खटपट करपाची न्हू तें एकदां बऱ्या भाशेन आमचें जावचें अशें आमची इच्छा आसली आमदाराक तुम्ही सांगला आमदाराक सुद्दां आमी सांगलें आमदारान कितें सांगलें आमकां आमी दितले आमचें हांव येतलें म्हणून सांगलें पण तेच्या उपरांत आतां येवंक ना तेच्या उपरांत तेणी चवकशी घेवंक ना पण अजून मेरेन सरपंच येता वयता म्हटल्यार अजून काय आमचें खटपट काय करूंक ना ते दिता म्हणून तेंच्यांनी सांगलें इच्छा आमचें करचें अशें आमची इच्छा आसा कित्याक हें करून ताका येवपाक वचपाक आमकां त्रास जाता न्हू सकयल वचोन कारा वचोन आनी त्या कड्डान तळपां सगळीं देंवती आहा सगळ्या कडेन आतां रातचें पडलें 2-3 फावटी तरी पडलां कितें करून मातशें पळोवपाचें अशें आमचें मागणी म्हजें नांव वासुदेव गांवकर हांव ह्या गांवांतलो एक तरूण भुरगो सो खूब वर्सां जालीं आमी हांगा कशें 13-14 वर्सां जालीं हांगासर सो आमकां आजून संडास अलॉट जावंक ना आनी खूब वर्सां जालीं म्हणजे आनी म्हाज्याकून पयलींचे लोक आहा जांकां संडास आजून अलॉट जावंक ना आनी ते खूब त्रास काडटा हांगासर तुमी पयला आसतले दाखयल्या तेचेर सांगा कितली वर्सां जालीं आमकां ऑलमोस्ट 14 वर्सां जालीं हांगासर रावल्या तुम्ही सरपंच कितें म्हणटा तुमचो सरपंच म्हणटा आमचे दोनदा एकदां 10 वर्सां पयलीं आमची फायल घेवन गेल्लो दुसरे फावट म्हाका दिसता आतां 2018 जानेवारी आमी फायल सबमीट केल्ली सो आजून तेचेर काय आमकां एक्शन घेवन तेंच्यांनी काय दिवन सांगूंक ना इवन सार्वजनीक संडासूय ना तुमकां तो आमकां बांदून दिता हांगलो पण तोय आमकां अजून अलॉट जावंक ना न्ही हांगासरले जे यूथ आसा मिन्स चेडवां म्हणटा पण चेडवांक वचपाक मेळना पळय उगड्याचेर पण तेंचे कशे त्रास जाता तांकां हेच्या पयलीं हो इशू जाल्लो की चेडवांक भायर वचपाक ते आमी पुलीस कंप्लेन जाल्ली म्हणजे ते चेडवांक कोण छेडछाड करताले तेचेरूय प्रॉब्लेम जाल्लो पण तरी सुद्दां ह्या आमकां गव्हर्मेंटाक अक्कल येयना आनी हेच्या पयलीं म्हाकाय उलोवपाक लज दिसना लज दिसूंक जाय कोणाक जे हे आसा तांकां दिसूंक जाय बाबा खऱ्यांनीच आमी हांकां वोट दिता आनी ते आमच्या खातीर कांयच करिना लज हरशी तांकां दिसूंक जाय आमकां तरणाट्यांक आमकां हांगासर उलोवपाक कांयच लज दिसना हें हांव डायरेक्ट ठाणून सांगूंक शकता सो तुवें कितले फावटी आतां कंप्लेन केली कंप्लेन ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हांव RTI मागपाक सुद्दां ह्या हांवें 18 हांवें सारको नेट धरलेलो RTI मारपाक म्हाका दिसता कांयच नोटीस 10 फावटी हांवें हेचे दप्तराचेर मारला सो तुज्या मम्मीकूय त्रास जाता म्हटलें तुवें वचपाक मम्मीक म्हाज्या खूब त्रास जाता तिची ऑलमोस्ट 11 ऑपरेशनां केल्या पिशवी काडून आनी तिचो पांय फूल वांकडो आसलो तो स्ट्रेट केला आमी आनी डॅडी म्हाजो हँडिकॅप ताका एका दोळ्यान दिसना ताकाय खूब त्रास जाता सो तूं आमकां कितें सांगपाक सोदता ह्या थ्रू हितून सांगपाचें अशें की जाता तितके बेगीन हेंच्यांनी गव्हर्मेंट मोदीनूय सांगलेलें आसा की सगळ्यांक संडास पावोंक जाय तेची कितें एक स्लोगन आसा सो म्हाका दिसना तेणी जे कितें चिंतलां तें आमच्या पर्यंत अजून पावलें कशें फक्त म्हाजी एकूच इच्छा की तें आमच्या हांगासर पावचें ये इतना अधिवेशन में देता है
झरुका तू कितलेक शिकता? 9वी. सो तुजी आतां एज कितली? आ? एज वर्सां कितली? 15. सो तुमच्या हांगा वाठारान संडास ना, सो तू कितलो त्रास जाता वचपाक? खूप त्रास जाता सकाळ. माझे नाव दिया दयानंद करमळकर. तू कितल्या स्टँडर्डान शिकता? हांव 5थाक शिकता. सो तुमच्या हांगा टॉयलेट ना, सो तू टॉयलेटीक खंय वयता? भायर. आनी तुका प्रॉब्लम जाता वचपाक? हय. मीन्स थंय जेंट्स बीन आसता न्हू तुमी वयताना? हय. तुका भंय दिसता गो वचपाक थंय? हय. हांव वनान रावता. सो तुका कितलीं वर्सां? म्हाका 15. सो ह्या वाठारान कितें प्रॉब्लम आसा? हांगा संडास ना, सो आमकां भायर वचपाचें पडटा पावसान बी अशें केन्ना त्रास जाता सो चड. आतां कितलीं वर्सां जालीं तूं सफर करता? 15 वर्सां. 15 वर्सां जालीं तुमच्या हांगा वाठारान संडासूच ना? ना. सो तू उगड्याचेर वयता? हय. आनी वचपाक भंय बीन तसो दिसता? हो भंय दिसता रातचें केन्नाय. तूं एकटें वयता? मम्मी आसता न्हू. हांगासर टॉयलेटीचो मेन प्रॉब्लम आहा तो लेडीजांक आसा. म्हाज्या आवयन आमच्या भयणीक सकयल संडासाक वयतना त्रास जाले, तेंचे कडेन छेडखानी केल्ली कोणी, आनी तिणी खंयसून रीण करच करून तांकां सगळ्यांक लग्न केली. आनी आतां हांव लग्नाचो आसा. हांवूच असो न्हू, भरपूर हांगासर जे भुरगे आहा ते लग्नाचे आसा, तेंची फाल्यां बायलां येतली, तांकां भरपूर प्रॉब्लम जातले. आयज जर लग्न जातलें जाल्यार चेडवाची फॅमिली जी आहा ती पयलीं घर पळयता, संडास पळयता, पण आयज हालीं कोण दितलो चेडवाक? कोणूच चेडवाक दिवचो ना. अशें जर घरा बीन आसात जाल्यार संडास ना, त्या घरान आपले चेडूं कोणूच दिवूंकूच पळोवचो ना. पण हें अशें आमचें मातशें आसा न्ही की वयर आमचे जी सरपंच आमचे MLA आहा तेंच्यांनी चिंतूंक जाय मात तरी. तेंचे आपल्या पुरती चिंतले म्हणून जायना, दुसऱ्यांची चिंतूंक जाय कितें तेंचे. आनी म्हाजें चेडूं संडासाक वचपाक खूब बेजारता. ते म्हणटा मम्मा जराळी चावता, सोरोप दिसता, आपल्याक वचोंक मेळना, संडास केन्ना बांदता अशें म्हाका ते सद्दां विचारीत आसता. पण हांव ताका कितें सांगता, आगो येतले संडास, कित्याक आमी 2 फायली बरोवन घातला, ते फायली येतूंक ते आतां परत येयल्ले, परत सांगले कितें येतले, तरी पण ते वचोंक खूब रडटा. की आपल्याक थंय बेजार येता म्हणटा, आनी वयरसून कोण ना कोण थंय फाटल्यान आसता म्हणटा, कोण भंय घालता म्हणटा, गुणे मारता म्हणटा, ते संडासाक वचोंक बेजारता. कितल्या वर्साचे? 15 वर्साचे आसा. म्हटल्यार आतां केन्ना संडास येता तें म्हाका काय खबर ना, पण आमकां प्रॉब्लम खूब आसा. आई सुद्दां आमची वयता रातची 12 संडासाक, आनी ती सुद्दां घसरण पडटा. म्हटल्यार कितें करतले, ना इलाजाक तांकां वचपाचें पडटा. म्हणून त्या खातीर आमकां त्रास जाता. पण हेणी कोण तो प्रवीण धाट्यान आमकां सांगलेलें कितें संडास दितले, पण केन्ना दितले तें अजून कांय सांगना. फक्त इलेक्शनाच्या टायमाक येता धांवोन आनी सांगता आमी दिता तुमी इलेक्शनां दिया अशें म्हणून सांगता. शितलान सुद्दां सांगलेलें, पण आतां शितलान सद्दां केलें, पण अजून काय ते फायली अजून रेडी जावंक ना. पण एकदां येयले ते हे करून गेले, कितें फोटो बिटो मारून गेले. आनी परत PWसून येयल्ले की तेंच्यांनी विचारलें तुमी संडास बरोवन घातला. आमी म्हटलें घालून आतां कितकी वर्सां जालीं, पण अजून काय संडासाचें येत ना. आतां केन्ना येता तें आमकां खबर ना. पण म्हाज्या चेडवाक लागून एकदांचें तुमी संडासाक कितें तरी करा आनी सोडवा. कित्याक सांग, आतां चेडवांची खूब आतां अडचणी जाता. कित्याक चेडवां व्हडलीं जाल्लेलीं आसा आनी सकयल वचोंक पळयना. इतकेंच म्हाजें सांगणें, आनी कांय ना. सो तुमी आतां उगड्याचेर शौच करता? हय, ते संडास थंयच करता न्हू सगळीं भुरगीं, बायलां बिलां सगळीं चेडे सुद्दां सकयलूच वयता. पण चान्सूच ना कोणाक की बाबा संडास आसा म्हणून. कोणाच्या घरान, थोड्या जाणांच्या घरान आसा, आमच्या गरिबा सारक्यांच्या संडास काय घरान ना. म्हणजे गरीब म्हणलो की कितें 15,000 अशें आमी जोडटले आनी संडासाक बांदूंक आमचे कडेन जायना. म्हणून आमी ते बरोवन घातलेले. पण एकदांचे येता काय ना येता तें आमच्यान कांय सांगून येता. पण एकदांचे संडासाचे तुमी कशेंय करून करा. म्हाजें इतकेंच म्हणणें आसा की तें म्हाजें चेडूं एकदां बेजारता खूबच. कित्याक आनीकूय आजून वचपाचें आसा वर्सां. कित्याक म्हाजे कडेन काय जायना तितकें, कित्याक इतके पयशांनी करपाक. तरी पण ते म्हणटा म्हाका मम्मा संडास एकदांचे बांद, पयशे गेल्यार उपकारता, पण 15,000 संडास बांदतले काय तेंचे शिक्षणाचें करतले. आमकां गव्हर्नमेंटचा कांयच ध्यान ना. 2 वर्सां जालीं फॉर्म भरला गृह आदाराचो, ते सुद्दां पयशे आमकां मेळना. आमी लोकांची घरकाम करून पोट भरतो, 2 भुरगीं म्हाजी, आनी संडासाचो फॉर्म भरला तो सुद्दां संडासाचो ह्या ना. इतकेंच आमचो हें आसा की संडास आमकां बांदून द्या, हीच आमची. रावता हांव वन न्यू वाडा. हांगा चेड्याक धाकट्या लगीन केलो आईन, हांगा कायदेशीर लगीन केलो तेर्म करूं. 3 वर्सां जालीं सून म्हाजी रावना, संडास ना म्हणून कितें करूं हांव? लगीन जावन सोमतीच? 2 म्हयने रावली गेली, संडास ना काय ना कित्याक रावू काय म्हणटा. कितें करूं? पुलीस कंप्लेन केली, आपूण येना म्हणटा. कितें करूं आतां? संडासा खातीर इतकें जाता. कितें करूं आतां? चेडूं म्हाजी नाद आहा, 12 वर्सां जालीं मामागेर आहा.
जाणा ते आवय कडेन रावना चेडवाक म्हाज्या मुळगांवां दिला हांवें मुळगांव ताका संडास आसा आनी त्या नात म्हाजी आपल्या आवय कडेन वचना म्हणटा मामागेरूच रावता म्हणटा हांगा राधाकृष्ण इस्कॉलान वयता 7वी शिकता ताका सुद्दां वयताना हांव रातची टॉर्च घेवन वयता भायल्यान वचून कितें कोणू फाटल्यान धांवले आल्या घाटी जावं कोणू जावं कोणाक विचारूं मागीर कितें तरी बाबा हात जोडून पांयां पडटा आमचें चिंता तुमी गरिबाचे आमकां जागोच दिलो म्हणून समजा आमचे तरी चिंता आमच्या भुरग्यांचे आनी कितेंच ना आनी कांय म्हणना जाणा इतलें मागता म्हाजी सून रावन चेडो म्हाजो रातचो पियाता टेन्शनान रावना कितें करूं म्हाजें कितें पोस ना आतां आनी परतें लगीन करपाक आतां आमी आसा दिवचलच्या वन ह्या वाठारांत आनी हांगासरले कांय नागरीक आमच्या वांगडा आसा तांकां टॉयलेटीचो प्रॉब्लम आसा जाल्यार आतां तेंच्या वांगडा आमी बातचीत करया तुमचें आमकां नांव सांगा नागेश लक्ष्मण गांवकर वन गांवकर राडा डिचोली गोवा आमकां हांगासर लोकां कडसून 10,000 घेतल्या अजून काय कोणाक संडास दिवंक ना गोवोरमेंटान आनी आमच्या कडेन सुद्दां 10,000 दिणें शक्य ना गोवोरमेंटान आमकां संडास दिवपाचे आनी ते आलतू फालतू आमकां नाका कित्याक बांदून दिलें जाल्यार बऱ्या पैकी गोवोरमेंट आमच्या कडून सगळे कडून टॅक्स घेता काय घेता पूण गोवोरमेंट आमचेर अजिबात बारीक लोकांचेर एक्शन घेयना मोठ्या लोकांची कामां पयलीं जाता कसलें काम जर आसल्यार 10 फावटी एका ऑफिसांत मारचें पडटा मंत्र्या कडेन वयतलो जाल्यार 10 फावटी वयचें पडटा आयज यो फाल्यां परवा एरवायो हेंच तेंचें चालू गोवोरमेंटान आमकां संडास वेवस्थीत पैकी बऱ्या पैकी बांदून दिवचे नाजाल्यार आमी बड्डारूच घेतले तेंचेर आमचें कितें जाता तें करूं शकता ते तुमी कितले फावटी कंप्लेंट केली आतां आमी कंप्लेंट करूंक ना पूण लोकांक कडून पयशे भरून घेतल्या फॉर्मां भरून घेतल्या काय करून घेतल्या पूण अजून काय त्याची दात कशी ना कंप्लेंट आमी कसली म्हणून करतले कित्याक म्हणून करतले हेचेर एक्शन खरी म्हणटले जनतेची गोवोरमेंटान घेवपाची आमी कंप्लेंट कोणा कडेन म्हणून करतले आनी कोणा कडेन वचपाचें कोण तरी बाबा एक संडास बांदून दिवपी मनीस आहा त्याच्या कडेन आमी वचून एक्शन घेतले ताका विचारतले अशें काय ताका वाली हो कोणच ना हो कोण तरी संडास बांदून दिवपी असो जो मनीस आहा जाल्यार आमी ताच्या कडेन वचून विचारूं शकता तुमच्या हांगा गांवांत सार्वजनीक संडासूय ना तुमच्या खातीर आमच्या गांवांत सार्वजनीक संडास सुद्दां ना तो सार्वजनीक संडास आता एक 4 वाड्या म्हणजे 4 वाड्या 2 तरी सार्वजनीक संडास तरी गोवोरमेंटान बांदून दिवपाक जाय ते ना आमकां संडास जाय न्हू पूण कोण दितलो आमकां संडास मन दत्ताराम गांवकर आमकां टॉयलेट बांदतले जाल्यार जागाच ना जाल्यार आमी खंय तुमी देवन पळया कशें कितें करना हाय रूम आहा रावतले कशी सरकारान हे घेवपाक जाय न्हू आमचे तुमी तुमच्या पंच मेंबराक सांगले मेंबराक सांग ना एकदां हांव बरोवन घातलें परतून बरोवन घालपाक तलाटी म्हणपाक लागलो हांव हे दिना म्हणपाक लागलो सो तूं एक बायल मनीस आसा तुका उगड्यार वचपाक म्हणजे त्रास जाता आसतले तूं कितें सांगपाक सोदता म्हटल्यार टॉयलेट म्हाजे सद्या बांदतले हांव खंय सद्या म्हाका घराचेर हे जाय न्हू सद्या तूं खंय वयता टॉयलेटीक आमी उगड्यारूच वयता सो हांगा खंय जागो आसा वचपाक अशीच वयता जागा ना काजीच्या दिसांनी म्हणशील न्हू काजीच्या दिसांनी जाल्यार वचकूच गांवच्यान गांवांनी आमकां खंय ते करतले जाल्यार कित्याक सगल्यांच्यो काजी आसता न्हू थंय आनी पावसान कशें प्रॉब्लेम जाता आमकां पावसान म्हणजे तेच न्हू आतां हेचो प्रॉब्लेम अशें वचपाक हे ते खंय म्हणून वयतलो तुमच्या गांवांत सार्वजनीक संडासूय ना ना म्हाजें विश्राम कृष्णा गांवकर वन गांवकर वाडा बिचोलीम गोवा ना म्हाका प्लास्टीक संडास नाका म्हाका बांदता जाल्यार तो सारको रेगुलर बांदून दिया हेचो म्हणजे तो विटांचो म्हणा नाल्यार चिऱ्यांचो बांदून दिया कसलो दिया आनी म्हयन्याच्या म्हयन्याक भुरगे भरता न्हू तो साफ कोण करतलो ते पयलीं सोल्युशन म्हाका दिया बाकीचे तुमी हें करा जाणा आमच्या कडेन वा कॅबिटी पयशे बी भरपाक आमच्या कडेन कॅबिटी ना सो आतां कितलीं वर्सां जालीं संडास ना गांवांत म्हाका सद्या म्हाकाच कमी 40 वर्सां जालीं म्हाका आतां 40 जालीं कळ्ळें तरी आजून हांगा संडास ना आमी एप्लाय सुद्दां केल्ले
तरी आसतना येवंक ना एप्लाय करून सुद्दां आमकां ते प्लास्टीक येयल्ले ते सुद्दां आमी हें करूंक ना कित्याक आमकां साफ कोण करतलो आमकां प्लास्टीक करून साफ करूंक जावचें ना न्हू कित्याक आमी वयतले कामाक घरा कडेन आमी भुरगीं आसतना घरा कडेन वयतली कोण खंयच्या टायमार भुरगीं बारीक बारीक आसता भुरगीं मोठी आसता ती केन्ना वयतली न्हू खंयच्या टायमार रातची जाल्यार रातची दिसावले खंयच्या टायमार आमकां तें पळोवंक बसना न्हू कोणाक पळोवंक बसता ना न्हू. सो तुमची मागणी कितें आसा सरकारा कडेन? सरकारा कडेन मागणी फक्त म्हाजी एक बांदून दितालो बरो बांदून तरी दिया नाल्यार संडासच दिवं नाका म्हाका.